नमस्कार. दत्तराज नायकाचो गोवा टुडेत येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. कमर्शियल टॅक्स खात्यान 77 टॅक्स डिफॉल्टर आस्थापनांची बँक खाती केली फ्रीज. रिकव्हरी सुरू. डिसेंबरात गोंयांत जीएसटी वॅट धरून 287 कोटी वसुली, 51% मायज. मेळावले आयआयटीक सोमारा डिमार्केशन सुरू. टीम गावात वतली. मुख्यमंत्री म्हणटा आडमेळ्यांक लागून 2 दीस डिमार्केशन बंद. पूण मुणकाराचो मेळावलेकारांक तेंको. आपाक एक्सपोज करपाचो यत्न 100% यशस्वी. काँग्रेस म्हणटा युतीक न्हयकार दिवपी आप आरएसएसाचेच अपत्य. बीजेपीचे मिशन काँग्रेस मुक्त भारतात आपूय सामील. प्रधानमंत्री फाल्यां सगळ्या राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांबरोबर कोविड लसीकरणाचे तयारेचो घेतलो रिव्ह्यू. 16 जानेराक लसीकरण सुरू. पहिल्या पावण्यार 3 कोटी वैजकी कर्मचाऱ्यांक. मांद्र्या धिरयांनी बैल सोंपलो. पुलिसांक मिडियान हालयल्या उपरांत अनवळखींचेर एफआयआर. दोगांय बैलकारांक पुलिसांनी धरले. आनी भलायकी घटमूट दवरूंक यत्न करचो. बायलांनी स्वता खातीर वेळ काडचो. फातोड्ड्या चंद्रवाड्यार आदलो क्रिकेटर अझरुद्दीनान केलो जॉगर्स पार्क जिम उक्तो. कमर्शियल टॅक्स खात्याची टॅक्स चुकोवपी आस्थापनांची बँक खाती फ्रीज करूंक मोहीम सुरू. परिणाम दिसता. जीएसटी येवचे आदीं 77 आस्थापनांचो मेळून कोटी टॅक्स डिफॉल्ट आशिल्लो. कारवायेचे पयलेच दिसा तिजोरेंत 5 कोटी आयले. सगळी वसुली जाय मेरेन मोहीम उरतली. डिसेंबरात जीएसटी वॅट धरून 287 कोटी आयले. पूर्वपरस 51 कोटी मायज. असा रिपोर्ट. कमर्शियल टॅक्स खात्याक 77 आस्थापनांचो मेळून 120 कोटी रुपया टॅक्स येवपाचो आसा. जीएसटी कायदो लागू करचे आदींचो हो आंकडो. सरकारान कारवाय सुरू केल्या. जीएसटी लागू करचे आदीं 77 आस्थापनांकडच्यान 120 कोटींचो टॅक्स डिफॉल्ट, ताची रिकव्हरी सुरू. ह्या आस्थापनांची बँक खाती फ्रीज करून रिकव्हरी टॅक्स म्हूण सरकारी तिजोरेंत जमा. कमर्शियल टॅक्स खात्याकडच्यान पयलेच दिसा 5 कोटींची रिकव्हरी. सगळी वसुली जाय मेरेन रिकव्हरी मोहीम. कारवाय चालूच उरतली. कोविडाचे अरिश्ट येत सावन कितल्या तेंपान जीएसटी कलेक्शनात सुदारणा दिसल्या. डिसेंबरात जीएसटी कलेक्शनात बरीच सुदारणा दिसता. देशभरात डिसेंबरात जीएसटी कलेक्शन 1 कोटी 15 लाख रुपया. गोंयचे डिसेंबरातले जीएसटी आनी वॅट कलेक्शन 287 कोटी. स्टेट जीएसटी 114 कोटी. आयजीएसटी 68 कोटी. वॅट 105 कोटी. एकूण 287 कोटी. पोरूचे डिसेंबरा परस अंदू कलेक्शन 51 कोटी रुपया म्हणल्यार 21% मायज. येणावळ कमी आनी खर्च मायज जाल्ल्यान कंत्राटदारांची शेकड्यांनी कोटींची बिलां पेंडींग उरपाक लागल्यात. कॉन्ट्रॅक्टर नवी कामां घेनात. आतां सरकार चडशी बिलां आरएक्सेल प्लॅटफॉर्मा वयल्यान डिस्कावंट करून बँकेंतल्यान फारीक करता. ह्या सप्तकात खंय फाटल्या एप्रिल ते जून मेरेनची बिलां फारीक करपाची आसात. म्हणजे सगळे डिपार्टमेंट असे तर आरएक्सेल प्लॅटफॉर्मा वयल्यान जेंकां आमी जवळपास 30 मार्च 2020 पर्यंत बिलां क्लियर केली. आतां फुडले आमी एप्रिल, मे आनी जून म्हणजे जून 2020 पर्यंत बिलां पेमेंट करता. फुडली म्हणजे लोकांची हार्डली 3 म्हयन्याची बिल 4 म्हयन्याची बिलां उरतली. फुडल्या फ्रायडे पर्यंत आमी एप्रिल, मे आनी जून 2020 पर्यंत सगळी बिलां जी आसा म्हणजे जी कॉन्ट्रॅक्टरांची पेंडींग बिलां जी आसा पळय ही कॉन्ट्रॅक्टरांची सगळ्यांची पेंडींग बिलां ही सगळी पेमेंट्स करतात. पेंडींग लायटीची बिलां आनी कमर्शियल टॅक्स खात्याचे बाकीचे पेंडींग रिकव्हरी खातीर चालीक लायिल्ले ओटीएस येवजणेकूय सरकारान जानेवारीत मुजतवाड दिल्या. कोविडाचे अरिश्टाक लागून मार्केट थंड आशिल्ल्यान येणावळ वाडोवंक कर वाडोवपाक शकना म्हूण सरकारान सध्या पेंडींग रिकव्हरीक नेट धरला. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. मेळावले आयआयटी जमीन डिमार्केशन टीम सोमारा गावात वतली. आडमेळी आयिल्ल्यान 2 दीस डिमार्केशन बंद आशिल्लें म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. मेळावले आयआयटी नाकाच म्हूण थंयचो लोक पेटला. सध्या भायल्यान तरी वातावरण थंड. वाळपय ते मेळावले मेरेन पुलीस टिमी वेगवेगळे गट करून परिस्थितीचेर नजर दवरून आसात.
कुळ मुणकार संघटनेचो मेळावलेकारांक तेंको. मेळ्ळेचें काम सुरू आहा, थोडोसो ऑब्स्ट्रक्शन येयला, थोडेशें ऑब्स्ट्रक्शन आसा ते सुरू जातलें. बट हांवें तरी सांगलां तांच्यांनी खंय झगडी करून सरकाराक ऑब्स्ट्रक्शन करपाची गरज ना. अजुनूय उलयले जाल्यार विशय सगळे सुटावे जावं शकता. कंटिन्यू जालें म्हणून सांगलें मरे ताका. ना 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 आंदोलकांक चितायता म्हूण तिगांक आरोपी केल्यात तातूंत शैलेंद्र वेलिंगकार आसा. ताचेर खंय कस्टडीत अत्याचार जातात. ताच्या खुनाचो यत्न जाता म्हूण काँग्रेसीचो दावो. शैलेंद्र वेलिंगकर जो एक ऍक्टिव्हिस्ट आसा, तेजी आयडियोलॉजी खंयची आसा कितें त्या हितून प्रकरणाक हांव वचना, पूण तो एक गोंयचो सुपुत्र, तो गोंयचो एक ऍक्टिव्हिस्ट आनी तो शेळ मेळावली जंय लोकांचेर अन्याय जाला तांकां न्याय दिवपाक तो थंय वयता आनी तेज्या अधिकारान आसले. त्या भुरग्याक तेजेर वेगळी वेगळी सेक्शन्स तुमी यूज करतात, ताका अरेस्ट करतात, थर्ड डिग्री तेजेर यूज करतात आनी ताका तुमी मारतात. म्हणजे ऑफिसर लेवल पुलीस जे आसात ते ताका मारतात आनी असो मारतात की तेज्या कानाचो पड्डो, तेजे मेंदवाक सुद्दां त्रास जाल्यार खबर ना, तो उबो रावपाक शकना, तेजो बॉडीचो बॅलन्स गेला. हातूंतल्यान कळटा की तेजेर कसो मारपीट जाला, तेजेर कसो अन्याय जाला. इट इज एन एक्चुअली अटेम्प्ट टू मर्डर. ताका जितो मारून उडोवपाचे षडयंत्र चलयतात, तांचेर एक्चुअली अटेम्प्ट टू मर्डर लावपाक जाय. मजगती मेळावलेच्या इश्यूचेर गोंयच्या कुळ मुणकारांच्या आवाजाची फोंड्या बसका जाली. मेळावलेकारांनी तांकां तेंको दितल्यांचेर लायिल्ले आरोप रद्द करचे म्हूण कुळ मुणकार मागतात. IIT दुसरे कडेन व्हरात, सरकाराक 7 दिसांची मुजत. तशेंच ज्यो चार्जीस तेणे लायिल्ले आसा डिफरंट ऑर्गनायझेशनचे एक्टिव्हिस्ट आनी जे लोक सपोर्ट करपाक गेल्ले तांचे FIR रजिस्टर केल्या अंडर ग्रॅज्युएट डिफरंट सेक्शनान, त्यो इमिडिएट ड्रॉप करच्यो. तशेंच जे विलेजीस आसा तेंचे FIR रजिस्टर केल्ले आसा. आतां ते थोड्या त्यांनी ऑलरेडी अरेस्ट केला काही एक्टिव्हिस्टांक. त्यो इमिडिएट तेमी ड्रॉप करच्यो आनी जे लँड ग्रॅबिंग ह्या सायडीन तेणी चल्ला ते शूड स्टॉप. आनी जे IIT प्रोजेक्ट मेलावली गांवांत प्रपोज केला तो इमिडिएट त्यांनी स्क्रॅप करचो आनी खंय दुसरे कडेन वचचो. आमी सरकाराक 7 दिसांचो टायम दिता, ना जाल्यार हे मुवमेंट ऑल ओव्हर गोवा वयतले. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी हेजेर सारको योग्य विचार करचो आनी हे मेळावलीकार भाव उलो मारतात तांकां आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी आमचें गोंय आमी सांबाळपाक लागून प्रयत्न करचो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आपाक गोंयकारां मुखार एक्सपोज करपाचो आपलो यत्न 100% यशस्वी म्हूण काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकाराचो खुलासो. बीजेपीच्या आड एकठांय येवंक न्हयकार दितल्या आपान ते RSSचेच अपत्य म्हूण खंय सिद्ध केलां. आप खंय गोंयकारांक पिशे करतात हे चड वेळ चलचे ना. बीजेपी बरोबर मेळून काँग्रेस मुक्त भारताच्या प्लानात खंय आपूय आसात. आता आम आदमी पार्टीन एक स्टेटमेंट केलो आनी दे हॅव रिफ्यूज द अलायन्स. इंटरव्यूक हांव आय एम व्हेरी क्लियर दॅट जे कॉन्टेक्स्टान आयले त्या कॉन्टेक्स्टान इट वॉज दॅट आय क्लियरली सेड इफ आप इज हॅव्हिंग अ क्लियर इंटेन्शन्स ऑफ डिफिटिंग BJP and if they take lead then Congress should be open for talk. It twisted my entire interview in their advantage. I think Manish Sisodia also arranged another interview where they said the Congress is over and nobody is going to vote for Congress. That means their stand is clear that people of Goa are voting for BJP. Once again, that is proved now that Aam Aadmi Party is the creation of RSS. We wanted to hear it again. We want to reconfirmation this again. Because when we say it, people don't believe. We wanted them to say this. Aam Aadmi Party ही गोंयांत जिखपाक येवना. Aam Aadmi Partyची इंटेन्शन क्लियर आसा की काँग्रेसची जितली मॅक्झिमम वोट्स आसा ती फोडप. म्हणजेच RSSन एक क्रिएट केल्ली आसा ऑन देयर लार्जर एजेंडा. That is Congress Mukt Bharat, and it is the B team of BJP. आमी सांगना, हे एल्विसान सांगले, हे प्रदीपान सांगले. आमचे गोंयचे लोक त्या वेळार सामके ते भावार्थी आनी तांकां हीच गोष्ट जेंका इतले विद्वान लोकांक समजपाक इतलो टायम लागलो तेन्ना आमच्या गोंयच्या लोकांक ती समजपाक आनी खूब टायम लागपाक शकता.
प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां सोमारा सगळे राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांबरोबर कोविड लसीकरणाचे तयारेचो रिव्ह्यू घेतलो. 16 जानेराक देशभरात कोविडाचे लसीकरण सुरू जाता. जुलय मेरेन 30 कोटी लोकांचे लसीकरणाची तयारी. पयल्या पावण्यार 3 कोटी हेल्थ फ्रंटलायन वर्करांचे लसीकरण जातले. कोविशिल्ड आनी कोव्हॅक्सिन अशा 2 देशी वाशिनाक इमर्जन्सी वापराक बावटो मेळ्ळा. जो ड्राय रन घेतला 2 फावटी ड्राय रन जालो. तितूंतली 3 हॉस्पिटल्स ही गव्हर्मेंट आशिल्ली, 1 प्रायवेट आशिल्लें. एट प्रेझेंट गोंयांतले 8 हॉस्पिटल्स नोटिफाय केल्या. ताजो फाल्यां PMच्या बरोबरची VC जाल्या उपरांत आमची मिटिंगूय आसा विथ ऑल कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आनी ताच्या बरोबर ताजो कशा पद्दतीन प्रोग्राम फुडें व्हरपाचो हाजी फाल्यां मिटींग जातली. आनी ताच्या बरोबर डिटेलान प्रोग्राम हेल्थ डिपार्टमेंटान एक्चुअली तो हे केला, डिटेलान केला प्रोग्राम. बट हांव पर्सनली कालच्या कार्यक्रमा खातीर बिजी उरलो म्हणून ताजो रिव्ह्यू घेवपाक पावलो. मांद्र्या 4 जानेराक धिरयांनी बैल मार लागून सोंपलो. धिरयांचेर आदी पुलिसांचे कानार केस. मिडियांत बोवाळ पडल्या उपरांत एक्शन. धिरयो लायल्यो म्हूण अनवळखींचेर FIR. शापोराचो बैलकार सूर्यकांत मापारी आनी शिवोलचो क्लातो डिसोजा दोगांक धरल्यात. धिरयांक कायद्यान बंदी, तरी 12 म्हयने साश्ट तिसवाडी ते पेडण्यां मेरेन धिरयो. आतां कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मेळुया. पर्वरे पुलीस विलास मेथर मर्डर केशीत चार्जशीट फायल करपाचे तयारेत. मजगती अल्ताफ यारगट्टी, खयाद शेख आनी शैलेश शेट्टीचे जामीन अर्जाचेर म्हापशा सेशन कोर्ट राखून दवरिल्लो निकाल सोमारा दितलो. 14 ऑक्टोबराक विलास मेथराक पर्वरे तोड्डा लाचून मारिल्लो. विलास मेथराचे खुनाचे केशीत पर्वरे पुलिसांचे चार्जशीट लागीं तयार. फुडल्या 2 दिसांत म्हापशा कोर्टाक चार्जशीट फायल जावंक शकता. सुत्रां सांगता ते प्रमाण पर्वरे पुलिसांनी हजारावयर पानांचे चार्जशीट तयार केला. हे केशीत अल्ताफ यारगट्टी, खयात शेख, विश्वदीप दाभोळकार, पवन बडिगर, इक्बाल नानपुरी, संतोष पिल्ले आणि शैलेश शेट्टी आड खून, मारपाचो कट आणि कांय संबंधित हेर आरोप आसात. मजगती म्हापशा कोर्टान अल्ताफ यारगट्टी, खयात शेख आणि शैलेश शेट्टीचे अटकपूर्व जामिनाचेर राखून दवरिल्ले निकाल फाल्यां सोमारा जावंक शकता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. अधिवेशन म्हयन्यार आसतना पालिका अध्यादेश हाडपाची कसली घाई काय म्हूण विजयाचो प्रस्न. सरकार बाजारकारांक धमकावन पालिका वेंचणुको जिखूंक सोदता. वेंचणुको लोकांची कामां करून जिखच्यो. सरकाराच्या कारस्थाना आड बाजारकारांनी एकठांय येवचें म्हूण उलो. मडगांवच्या बाजारकारांचे विजयाक निवेदन. तांणी खंय दुकानां विकूंक ना, चलोवक दिल्यात. गोंयचे असेंब्लीचे सेशन 25 तारखेक आसा. 20 डिसेंबराक हे ऑर्डिनन्स प्रॉम्युलेट केला. हाजो अर्थ कितें की कोणाक तरी उजो पेटला आनी सरकार सारकें तातडीन कितें तरी एक सोल्युशन हाडूंक सोदता. हातूंत अर्जन्सी कसली आहा? गोंयकार जे बाजारकार आसा तांकां अशें ब्लॅकमेल करून तांचो सपोर्ट केन्नाच मेळना. गोंयांत कोण तूं धमकी दिवन म्युन्सिपाल्टी जिखूंक शकना. म्युन्सिपाल्टी जिखप काम करून. हे सगळे अशे गोंयकार वाद म्हणून जो आहा म्हळ्यार सगळे गोंयकाराचे हितान जे आमी फुडें वचूंक सोदतात आनी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. इवन म्युन्सिपाल्टीक हे ऑर्डिनन्स कसलें व्हडलें ऑर्डिनन्स हाडिल्लें आहा, हाजे पयलीं ऑर्डिनन्सां पिनून उडयल्लीं आहा. बाकी लोकांक तुमी सगळीं दिता. आतां फ्लॅट जावं कितें सगळे भायल्या लोकांक विकतात. फाल्यां तशी परिस्थिती तुमी तांकां दितले भायल्या लोकांक आनी तुमी सांगता आमी दुकानां विकले म्हणून. एक ध्यानात दवरी, आमी कोन्ना अजून दुकानां मार्केटान विकली ना. फक्त चलोवपा दिल्यार कित्याक तें सांगता तुमकां. म्हाका फोर्स ना म्हणून त्या पयशांचेर हांव म्हाजी संवसार चलयता. मागे लोन कितें आहा तो क्लीन करता. ताका लागून आमी ती भाड्या दिल्या. मडगांव अर्बनाची 10 जानेराक दुखलेली आमसभा संचालक नाशिल्ल्यान जालीच ना. तापिल्ल्या शेअर होल्डरांनी खातेधारकांनी सभा घेवन बँकेच्या संचालका आड 6 थाराव घेतले. 10 दिसां भितर डिफॉल्टरांचे लिस्ट जाहीर करिना जाल्यार संचालकाक आसा थंय वचून घेराव घालपाची तयारी. लोकराचो इशू खंय RBIक लागना. लॉकअप तरी खंय क्लियर करचें. डायरेक्टर्स कोण येवंक ना. हो तेणी ड्यू टू कोवीड सिच्युएशन हे मिटींग तेणी एजंट केला. बट 26 तारीख कोवीड आसलोले. टुडे बिकॉज दे आर फॉल्टी दे हॅव नॉट कम एंड वी हॅव गिवन देम एम्पल टायम टू गेट दिस मॅटर सेटल्ड. Board of Directors have to give the list of defaulters along with all other details as promised in the AGM held on 26
12/2020 within 10 days. If the said list is not provided within 10 days, then shareholders will gherav all the directors either at their residences or at their place of work. The bank has to provide the list of movable properties, immovable properties, collateral securities and other financial details as requested by the shareholders. The shareholders have resolved to file a criminal complaint against the board of directors at all times who have put the bank in a loss. If at all the FIR is not filed by the police, then we will pursue further legal course of action. The bank has to trim the excess staff, cut out the contract staff, try to merge banks from rented premises to their normal premises owned by the bank itself. There are a lot of people who have lockers in the bank who are facing problems in accessing. So the shareholders have resolved that the bank is supposed to get in touch, find a solution and resolve this locker issue once and for all, because that does not come under the purview of the RBI. फातोड्ड्या चंद्रावाड्यार फिनिक्स यूथ क्लबाक बरोबर घेवन थंयचो आमदार विजयान जॉगर्स पार्क आनी जिम सुरू केला. उक्तावणाक टीम क्रिकेट इंडियाचो आदलो कॅप्टन महम्मद अझरुद्दीन आशिल्लो. भलायकी घटमूट दवरूंक सगळ्यांनी हे फेसिलिटीचो वापर करचो, बायलांनी घरकामांतल्यान वेळ काडचो म्हूण अझरान उलो मारला. ये मेंटेन ना समीर भाई कर सकते, ना मैं कर सकता हूँ, ना विजय भाई कर सकते. विजय भाई का काम है कि आपको एक फैसिलिटी बना के दीजिए, तो आप लोग का काम है कि इसको मेंटेन करना चाहिए, अच्छा चलाना चाहिए और इसका फ़ायदा उठाना चाहिए. क्योंकि यहाँ पे ख़वातीन में उन लोगों से भी मैं ये कहूँगा कि आप लोग भी वॉकिंग करिए, आप लोग भी आइए, आप लोग भी जिम में जा सकते हैं, जिम में जाके काम कर सकते हैं. आपका मतलब ये नहीं कि आप बस घर में ही बैठें और घर का काम करें, ऐसा नहीं. घर का काम तो होते रहता है. गोवा जो है फॉरवर्ड पार्टी और विजय भाई ने आज बता दिया है कि यहाँ के लोग, चंद्रावाड़ा के लोग भी फॉरवर्ड जाएंगे, पीछे नहीं जाएंगे कोई भी. देखिए, पीछे जो हो गया उसको आप रिकवर नहीं कर सकते. अगर आप पीछे के बारे में सोचते रहेंगे तो आगे कोई काम नहीं कर सकते. ऐसे हम लोग के पास जीनी है, हम लोग बोल सकते हैं विजय भाई हमारे जीनी है यहाँ पे. खाली हम लोग को सिर्फ बोलना चाहिए विजय भाई, वो काम होत बन जाता है. गांजा लागवडीवेल्यान विजयान सरकाराक धुलो. या स्वयंपूर्ण गोंयाचे आयडिया आमच्या मुख्यमंत्र्याची आत्मनिर्भर भारत म्हणटा तेची आयडिया गांजा कल्टिवेट करा म्हणटा ते. हा कितें एक कैबिनेट ने मूव किया, डिसीजन पुश किया, गांजा इधर लगाओ बोलता है, खेती बढ़ाओ, गांजा बढ़ाओ. अरे काय का सरकार है ऐसा? तो अगर ऐसा होता है तो आप सोचो आपका ये जो बच्चे हैं उनका क्या होगा आगे. सो असले सरकाराक ह्याच वर्साक आमी घरांत हाडूंक जाय. दिस इज द इयर ऑफ होप, दिस इज द इयर ऑफ द यूथ. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. वास्को साईबाबा देवळाचो 26वा वर्सुकी दीस मर्यादेत जालो. हलदोण्या आकय बांद सारको केल्ल्यान शेतकारांक थाकाय. बांदांतल्यान शेतांनी उदक मारताले. मुरगांव पालिकेचो कार्यकाळ सोंपला. चलयता प्रशासक, वता वता थंय कोयर कुसता. फाल्यां भुमिका ITIचे बास्केटबॉल ग्राउंडाचे राखणे वण्टीची बुन्याद घाली. गोंयभरच्यो एक एक खबरो. दामोदर स्थळान आमचे साईबाबाचे टेम्पल आसा. हो आमचो 26वा वाडदिवस साजरो करपाचो केलो आनी एकदम सादेपणान केलो की जे हे पॅन्डेमीक इयरान आमचे हो जो येयला तेका लागून चड व्हडलेशें कांय फंक्शन करूंक ना. जो पुजारीच्या हेजे प्रमाणे जे कितें आसा बाबाची ती सगळ्यो विधी केल्यो आनी बारीक प्रसाद नाल्यार वर्सात कितें आसतालो महाप्रसाद, 3 दीस प्रोग्राम, भजनां, कार्यावळ अशी आसताली. ह्या वर्सा ना. सादेपणान आमी जे बाबाचें कितें फंक्शन आहा तें पार पाडलां. Kamal Cousin, almost 11 speed breakers in this particular area has been already sanctioned. Sanction means work out is named on another 15-16 in Aldona constituency. So a lot of works are going to be in Aldona constituency. Even the cabling work, we know all is going on, which is very, very important. 80-90% of my electricity fluctuations and whatever will be complete. Road works will be there, agriculture bunds will be there. Transformers have been putting up in Ecoshen. One of these days, all got to work out in hand. This work has been pending for more than 15 years, and because of the water entering from the river entering the fields have been destroyed, and the people of Akoi who have been cultivating the fields have been affected.
Now with the repair of the sluice gates, I am sure that they will be able to revive agriculture farming, and we will assist them in every way we can through the agriculture department. इतलो कचरो रास पडलेले आहा की रास पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ते जनवरां सुद्दां रावपाची ना ते बरी कितलेशेच आमचे लोक वस्ती आहा आयज असो दृश्य दिसता की हेंकां खबर ना म्हाका दिसता काय ना ते सीओन आनी एडमिनिस्ट्रेशन थंय येवन रावंड मारचो म्युन्सिपालिटी कावन्सिलर ना आतां अशें न्हू की कावन्सिलर ना जाल्यार व्हड गाण्याटो पडपाचो अशें कितें हें आसता काय ना. हांव मागता हे कोण आमचे सीओ आनी रिप्रेझेंटेटीव कोण आहा एडमिनिस्ट्रेटर तेंच्यांनी पावणी करची पर्सनल येवन आनी पळोवचें खंयचे खंयचे डाक्स पडा ते. त्या सांगचें म्हटल्यार वयता थंय आमकां कचरो दिसता. तूं जेन्ना चिखले एंट्री मारलो की थंय आदर्श नगर फाटल्यान कचरो, वाड्या सन्मान हॉटेलाच्या समोर कचरो, सड्यार कचरो, निवाड्या कचरो, शांतीनगर कचरो, कचरोच कचरो. हे घरा कडेन येतात गार्बेज कलेक्ट करतात ते कचरो व्हरोन उलटे ते रस्त्यारूच डंप करतात. ते बॉक्सां दवरल्या आनी ते बॉक्सां ओवरफ्लो जावन सायडीक आख्खे कचऱ्याचे डोंगर जाता. रिसेंटली जाली एक 2 बोरवेल त्यांच्या सहकार्यान जाल्लेले आसा. तो मेजर असो उदकाचो प्रॉब्लेम ह्या येणाऱ्या काळात म्हयन्या भितर सॉल्व जातलो. तेंच्या बद्दल हांव तांकां परत एकदा तेंचे आभार व्यक्त करता. त्याच बरोबर हांगा भोवमोड्याचेर आनीकशे कांयशे प्रॉब्लेम्स आसात. मेजर एक रस्त्याचे प्रॉब्लेम आसात. लोकांक हांगा लायटीच्या केबलाचे प्रॉब्लेम आसात. ते तेंच्यांनी लक्ष घालून सॉल्व करपाचे इतलें हांव तांकां रिक्वेस्ट करता. एक 10 लाखाची रिटेनिंग वॉल आसा ही फर्स्ट फेज आणि सेकंड फेजय दुसरी आसा. त्याचे टेक्निकल सँक्शन सगळे जाल्ले म्हणजे थोडेशे तेंपान ते बी जातले. ज्या गोष्टीचो आणि ज्याच्या खातीर आमी हे करता त्याचो फायदो करून घेवप साहजिकच फायद्या खातीरच केल्ले आहा. पण खऱ्या अर्थान विद्यार्थी जे आसात ते विद्यार्थी ह्या गोष्टीचो फायदो करता करता आपले स्पोर्ट्सान कॅरियर घडप हे इम्पॉर्टंट आसता. आणि हे सगळे जर गोष्टी केल्यो जाल्यार आमी जशे म्हाजे एक मनान एक भावना आसा की माझ्या मतदारसंघातले जे यूथ जे आसात हे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बऱ्यापैकी तेंच्यांनी फुडें येवचे. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात प्रुडंट वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ टीव्ही ॲप. 4 चौगांत मास्क घालात, डिस्टन्स राखात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.